आनी त्या खातीर तांकां हांव सदांच सहकार्य करता आनी तेंच्यांनी म्हाका एक एडवायजर म्हणून अपॉयंट केला. त्या निमित्तान हांव तुमच्या मुखार आयज उलयतां. ह्या लोकोत्सव 2025 येत्या 22 आनी 23 ह्या 2 दिसांचो लोकोत्सव आसा. आनी पयल्या दिसाक आमचे वेगवेगळे प्रोग्राम आसा. लोकनाच हो प्रोग्राम आसा. तितून फोक डान्सीस आनी वेगवेगळे डान्स जे आसा ते तितून जातले. फुगडी डान्स, मागीर दिवली डान्स, हे जे वेगवेगळे फोक डान्स जे आसा ते सगळे जावपाचे आसा. आनी तितून खूब जाणांनी आमकां नांवां दिल्लीं आसा, पार्टिसिपेट जाल्यार स्कुलाच्या भुरगे बीन आयिल्ले आसा. आनी त्या भुरग्यांचो तो डान्स जालो, गोवन फोक डान्स एक्चुली. मागीर तितून एक पात्री मोनोलॉग, हो मोनोलॉग मेन सब्जेक्ट आसा तो लोकोत्सवाचेर आसा. आनी त्या सब्जेक्टाच्या आदाराचेर हो ल्हान भुरग्यांचो मोनोलॉग कार्यक्रम जातलो. आनी आमी लोकोत्सवाचेर कांय चित्र म्हणजे फोटोग्राफी हे ऑफ स्टेज प्रोग्राम दवरल्या. तेजे आमकां खूब जाणांचो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. खूब जाणांचे आमकां पार्टिसिपेशनाची नांवां आयिल्लीं आसा. होवयो हो एक जो आसा तो आमी लग्ना, आतां ते चडशे लग्नाक कोण गावपाचें बी ती गायन बी जायना. गितां बी जी म्हणटालीं पयल्या पारंपारीक ती आतां गितां बी आतां म्हणपाची खूब कडेन बंद जाल्या. पूण ती गितां त्या प्रोग्राम आसताले, होवयो म्हणटा तेका. आनी ती गितां ती सादर करतलीं. एक तिचो ग्रूप आसा, त्या ग्रुपान ती सादर करतलीं. आनी तो एक कार्यक्रम जावपाचो आसा. मागीर नाच रे नाच हो कोंकणी फ्युजन म्हणल्यार एक पदांचे समीकरण अशें करून ते कोंकणीन तेंगेले हें आसतलें, पदां आसतलीं आनी तेजेर तेंचे डान्स आसतलो. आनी हे सगळे रिलेटेड टू लोकोत्सव. म्हणजे अशें न्ही वेस्टर्न कल्चर तशें कांय ना, फक्त लोकोत्सव. ही आमी सम्राट क्लब जो आसा कला आनी संस्कृती खातीर काम करता. आनी हे कला जी इतके वर्सांची पारंपारीक जी आमची कला आसा ती संस्कृती जपून दवरपा खातीर हो प्रयत्न आमचो चलता. आनी तुमकां खबर आसतलें की प्रत्येक टायमार सम्राटाचें नांव पेपराच्या माध्यमांतल्यान आनी तेंच्या खातीर आमच्या सम्राटाचें नांव सगळे कडेन फेमस जावपाक लागला. कित्याक सगळे जे सम्राट क्लब आसा ते कला आनी संस्कृती खातीर काम करता. आनी हो लोकोत्सव आमी दुसऱ्या दिसाक आमी परत प्रोग्राम दवरला. तितून आमचो फुगडी म्हणजे समई डान्स आसा. जो हेजो म्हणटा आमी दिवली डान्स म्हणटा तो आसा. मागीर आमचो वीरभद्राचो हें आसा डान्स आसा. मागीर तो गोफ तो आसा. आनी दुसरो म्हणल्यार आमचो जागर. हे 4 प्रोग्राम जे सेकेंड डे जातले. आनी सद्या गोंयांत सगळे कडेन आमची नाट्य महोत्सवी चलता. त्या खातीर कुंकळ्ळे गांवांत आमी लास्ट आमी हें केल्लें, नाटक केल्लें. ह्या वर्साक थंय तियात्र दवरल्लें आसा. आनी लोकोत्सवाचे जे दिवली डान्स, मागीर जागर, मागीर वीरभद्र हे सगळे प्रोग्राम जातले की मागीर 8:30च्या टायमार तियात्र सुरू जातलो. आनी पयल्या दिसा इनॉग्रल फंक्शनाक आमचे मुखेल आसतले गोवा आर्ट एंड कल्चराचे मिनिस्टर आदरणीय गोविंद गावडे सर आसतले. आनी तेंच्या बरोबर आमचे संतोष फळदेसाय, श्री बाबू कवळेकर हे इनॉग्रल फर्स्ट डे आसतले. आनी तशें आमचे सेकेंड डे आसतले. आनी हो टायमींग जो आसा आमचो 6 ते 10, 6 to 10. आनी दुसऱ्या दिसाळी जो टायम आसा तोय 6 to 10 सेम टायम आसतलो. म्हणटकीर आमी म्हणटा की ह्या लोकोत्सवाक कुंकळ्ळे वाठारांतले तशेंच संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी हांगा येवन ह्या आमच्या लोकोत्सवाक बरो प्रतिसाद दिवन हो एक सगळे कलाकारांक प्रोत्साहीत करपा खातीर सगळे गांवच्या लोकांनी तशेंच संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी हांगासर येवन तेंच्यांनी सहभाग घेवचो. आनी प्रसार माध्यमांतल्यान जी बातमी मी प्रसिद्धी करतले जाल्यार हेजे वयल्यान आमकां आनी लोक मेळटले. आनी आमची जी मॅसेज आसा कला आनी संस्कृती खातीर ही मॅसेज संपूर्ण गोंयांत जनते कडेन पावची हो आमचो एक प्रयत्न आसा. आनी सम्राट क्लब कुंकळ्ळे आमचे
सम्राट क्लब नावेली आसा आमच्या शेजारी, आतां नवोच क्लब जाल्लो आसा सम्राट केपें, तेंच्यांनी बी आमकां बरो सहकार्य दिल्लो आसा. आनी सम्राट क्लब काणकोण आतां जावपाचो आसा आनी अशें तेंच्याय मेंबरांनी म्हणलें आमकां की आमचेय कलाकार आसा तेंकांय आमी तुमच्या भितर पार्टिसिपेट करपाक आमी दिता. आनी हो कार्यक्रम बरो यशस्वी जातलो, कित्याक सगळ्यांनी आमकां सांगलां की तुमी लास्ट इयर जेन्ना केल्लें 2022 तेन्ना तुमी एकदम बरें केल्लें आयोजन आनी ह्या फावटी बरें जातलें तेंकां सगळ्यांक खात्री आसा. आनी हो कार्यक्रम जो आसा हो सारको कुंकळ्ळी जो म्युनिसिपल हॉल आसा, पिकअप स्टँड, थंय स्पेशल स्टेज आसा, त्याच तेजे कडेन थंय जावपाचें आसा, म्हणजे सारकें बाजारांत 2 दिसांचो प्रोग्राम. सत्कार आनी त्या आसा 2 व्यक्तींचो जो समाजकार्यान आनी ह्या कला क्षेत्रांत आसा तेंचेनी सत्कार बीन करपाचें ठरयलां. सेमी तवारीस सॅमी तवारीस जो तियात्रिस्ट, तेगेलो सत्कार करपाचो आमी ठरयला. आनी ह्या हितून सगळे जे गोंयचे लोक आसा आनी सरावंडींग जे आसा, नावेली, मडगांव, केपें, हे सगळ्या मतदारसंघाच्या लोकांनी येवन हो लोकोत्सव सक्सेस करपाचो ही म्हाजी विनंती. अशें फुडें बी कळवता